Okay. Good evening, everybody. So, we are addressing today's press conference to clarify certain information which is being circulated in the media. The information which has gone in the media is that Parashar Paikhoth, CEO, Chief Operating Officer of Goa Miles, has joined TMC. But I would like to clarify here that the CEO of Goa Miles, that is the Chief Operating Officer, is myself, that is Hemant Prabhu Sodnikar. And Parashar Paikhoth has resigned from the organization about 2 months back, and he is no longer operating with Goa Miles. Further, I would also like to tell you that my views about and the focus about the company is that how best we can make this service reach to the people of Goa and tourists, as well as how it can be beneficial to the drivers. Further, briefly to give you an understanding, right? You all know the fact that Goa Miles is a government initiative, and as such, governmentan Goa Miles सदांच सपोर्ट केला. आणि गव्हर्मेंटाच्यो कितें पॉलिसीज आसल्यो नाल्यार कितें इनिशिएटिव्स आसल्यो जाल्यार आमी ताका सदांच सपोर्ट केला. फॉर एग्जाम्पल लेट्स कन्सिडर उदाहरणाक एक सीएनजी धरुया, हे धरुया, कितें मिटर धरुया, जाल्यार इन दॅट केस इवन विथ मिटर इन्स्टॉलेशन गोवा माइल्स इज अ ॲप बेस्ड सर्विस. And even in that regards, what we have done is we have given advances to the drivers where they can install meters, and which is a government policy, and we have supported those decisions. Simultaneously, आज म्हाका आनीक announcement करपाक जाय की we have also taken on board and appointed Parag Raikar, who is sitting with us right now, to handle the driver welfare, who is the coordinator director for Goa Miles, right? Parag Raikar will handle all the welfares of the driver. So I would like Parag, I would give the mic to Parag so that he can introduce himself and formally. ओके गुड इवनिंग फ्रेंड्स. तुम्ही सगळे वळखताच म्हाका पराग रायकर. आज हांव गोवा माइल्सा बरोबर जॉईन जाल्लो आसा. जॉईन जावन जवळ जवळ 2 महिने जाल्यात आनी गोवा माइल्सान म्हाका कोऑर्डिनेशन डायरेक्टर म्हणून घेतला. सो कोऑर्डिनेशन डायरेक्टरच्या पोस्टा खातीर हांव हांगा बशिल्लो आसा तुमच्या मुखार आज. गोवा माइल्साच्या अंडर जवळजवळ 3000 प्लस ड्रायव्हर्स आमचे कडेन रजिस्टर आसात आणि त्या ड्रायव्हरांच्या संपर्कान हांव सदांच आसा. तांचे कडेन कोऑर्डिनेशन करता, तांचे इश्यूज समजून घेता. तो पयलो इश्यू तांचो आशिल्लो की पेट्रोल हायक जाले तेन्ना. सो पेट्रोल हायक जाले हो इश्यू मोठो आशिल्लो आणि त्या खातीर आमी सगळ्या ड्रायव्हरांची मिटींग घेतली. तांकां मेळ्ळे, वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून आमी ड्रायव्हरांक मेळ्ळे. वास्को ड्रायव्हरांक मेळ्ळे, फोंड्या मेळ्ळे, पणजे मेळ्ळे, मडगांव मेळ्ळे. आणि असं समजून आयलें की ड्रायव्हरांक कोविडा खातीर त्रास जाल्लेच. सो पेट्रोली वाडून तांचे आनी हाल वाडले. सो हांवें तांचे ते आयकून घेतले आनी कंपनीच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आनी बाकीचे कोऑर्डिनेशन मॅनेजर तांकां घेवन बसले आनी एक हे काडलो की त्या ड्रायव्हरांक सीएनजी बसोवन दिवपाची. त्या खातीर आमी तांकां सपोर्टूय केलो, फायनान्शियली सपोर्ट केलो, मदती केली आणि आम्ही तांकां सीएनजी बसोवन दिले. जवळजवळ म्हाका दिसता 100 गाड्यांक आमी ऑलरेडी बसयले. हांव जॉईन जाल्ल्या तरी 100 गाडी प्लस जाल्यो. सो त्या अनुसार आमी तांकां मदत केल्ली आसा. परत त्या ड्रायव्हरां बरोबर संपर्कान येवन म्हाका अशें जाणवलें की तांचे थोड्यांचे इन्शुरन्स नात, पर्सनल इन्शुरन्स. गाडयेचो इन्शुरन्स आसा पण स्वताचो इन्शुरन्स नासता. तो गोवा माइल्सान ताका सपोर्ट केल्लो आसा. इन्शुरन्सूय करून घेतले तांचे. मागीर आनी एक अशी मेकॅनिझम आमी रेडी केल्ली आसा आनी ती म्हाका दिसता ऑलमोस्ट इट इज फायनलायज स्टेजार पावल्या. ड्रायव्हरांक कसो सपोर्ट करपाचो. जे आमचे 3000 ड्रायव्हर आसात, गोंयकार आसात, लोक बाकीच्या आतां ड्रायव्हरां कडेनय हांव मिटींग करता. प्रायव्हेट जे एसोसिएशन आसात तांचे कडेनय मिटींग करता. ते म्हणटा तुमचे ड्रायव्हर भायले. पण आज मिडिया मुखार हांव सांगू शकता की आमचे ड्रायव्हर भायले कोणूच नात. मोजके आसतले थोडे. ते आता सगळ्या स्टेटींनी असतात, कोणी कामाक येतात, कितें आसता. पण हांव सांगपाक सोदता की 95% ड्रायव्हर आमचे गोंयकार आसात गोवा माइल्सान. भायले ड्रायव्हर आमी घेवूच नात, कारण तांकां तो बॅची आसता ड्रायव्हरांचो टॅक्सी खातीर. सो तेंय क्लॅरिफिकेशन दिता की लोकांक अशें समजोवपा नाका की गोवा माइल्स भायले ड्रायव्हर घेवन चलयतात. ओके, थोडे ड्रायव्हर हिंदी उलयतात. कितें जाता, थोडे आमचे तांची ती घरांतल्यान ती हिंदी उलोवन आयिल्ले संवय आसता, ते हिंदी उलयतात. पण गोंयकारच आसात सगळे ड्रायव्हर. सो आमी तांकां ती एक मेकॅनिझम रेडी केल्या बाकीची सगळी मदत करपाची. एसोसिएशनय आमी थोड्या दिसांनी करतात. प्रायव्हेट एसोसिएशनाचे मिसअंडरस्टँडींग आसा की आमच्या वाड्यार तुमी येवन हे घेतात, भाडे घेतात. तेय क्लियरिटी दिता की आमचो ॲप बेज टॅक्सी ॲप आसले, ॲप बेज धंदो आसल्या कारणान आमी गोंयान खंयी वचून धंदो करूं येता.
आमकां स्टँड दिल्ले ना गव्हर्मेंटान, पण आमकां एक सपोर्ट दिल्लो आसा टुरिझम डिपार्टमेंटांतल्यान की आमकां गोंयान खंय धंदो करपाक मेळटा. टुरिस्टांक आमी आमचे रेट कंपेर करत जाल्यार म्हाका दिसता बरेचशे कमी आसात रेट गोवा मायल्साचे. सो टुरिस्ट त्या रेटाक हे करतात, लायक करतात आनी एबेज टॅक्सी बूक करतात. पण जे प्रायव्हेट ओनर्स आसात तांकां दिसता आमचे खंय तरी पोट मारता गोवा मायल. तशें न्ही, आमचे रेट कमी असल्या कारणान टुरिस्ट आमकां अट्रॅक्ट जातात. ओके, तोही पॉइंट क्लियरिटी दिता. प्रेझेंटली सगळे ड्रायव्हर म्हजे संपर्कान आसात. आय एम द कोऑर्डिनेशन डायरेक्टर. एकान एक ड्रायव्हरा कडेन म्हजो नंबर आसा आनी कितेंय जर गोंयान इश्यू जाता ते म्हाका फोन करतात आनी म्हजी जबाबदारी आसा तांचे मदतीक धांवन वचपाची. हेमंत नॉर्थ सायडीन पळयता कारण हांव मडगांव रावता आनी साऊथ सायडीन हांव पळयता कारण हांव साऊथाक रावता. सो आमी दोगांय मेळून हे ड्रायव्हरांचे कोऑर्डिनेशन गोवा मायल्साचे विथ ड्रायव्हर्स हे हेमंत आनी हांव मेळून सांबाळटा. बाकीचे आनी कितें इश्यू आसा अशें दिसना म्हाका. हेमंत आनी कितें आसा तूं सांग. ना, ब्रीफली फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता की आमचो जो म्हणल्यार पर्सनली म्हजो जो फोकस आसा तो आसा की ही जी एफोर्डेबल सर्वीस आसा ती पुराय गोंयच्या लोकांक आनी ट्युरिस्टाक कशी पावतली. ताज्या भायर आतां पराग आयिल्ल्या कारणान आनी एक गोष्ट घडल्या म्हणल्यार की ड्रायव्हर वेलफेअर. आतां ड्रायव्हर वेलफेअर म्हणल्यार तांकां ही सर्वीस जी ते तांच्या खातीर ही सर्वीस चलता तांचे बेनिफीट कशें जावपाक शकता आनी तांकां कसो बऱ्यांतलो बरो एक हेल्प गोवा मायल्सा कडल्यान मेळपाक शकता होच आमचो फोकस आसा. हाज्या भायर गोवा मायल्स इज अ बिझनेस युनिट जाल्यार ताज्या भायर आमचें कांय पॉलिटिकल हें ना. आनी आमी गव्हर्मेंटाक हाजे फुडें म्हणल्यार हाताय सपोर्ट करता. वॉट एवर गव्हर्मेंट पॉलिसीज आसा वी सपोर्ट दॅट. आमी गव्हर्मेंटा बरोबर पयलींय आशिल्ले आतांय आसात. कारण म्हाका दिसता पर्रीकर जेन्ना CM आशिल्ले तेन्ना तांणी हो गोवा मायल्साक सपोर्ट दिल्लो टुरिझम डिपार्टमेंटांतल्यान. दोतोर प्रमोद सावंती आमकां बरे तरेन सपोर्ट दिता. GTDC जे हे आसात आमचे डायरेक्टर तांचोय आमकां सपोर्ट आसा. सो गव्हर्मेंटा कडल्यान आनी पब्लिका कडल्यान असोच सपोर्ट मेळचो हीच आस बाळगितात आमी आनी तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. बरें, एक विचारपाक जाय की तुमचो आमी सगळे सपोर्ट तुमचे मेळटा पण हे प्रायव्हेट टॅक्सी ओनर तेंचे मदीं तुमचे कितें उलोवप जाला बरेपण येयला. आमचे उलोवप थोडे जाला, बरेपण अशें ना. आमी वायटपणूय घेवन बसूना. तांकां खंय तरी दिसता की आपलो धंदो वता गोवा मायल्सा खातीर अशें तांचें मत आसा. पण तांणी समजून घेवपाक जाय की आमचे रेट कमी असल्या कारणान टुरिस्ट आमचे कडेन अट्रॅक्ट जातात. जर ते आमकां जोडले, ते आमचे कडेन रजिस्टर जाले, आमी तांकां बसून धंदो दिवं येता. की आमकां मोबायलार धंदो येता आनी आज तुमी सगळे खबर आसा सोशल मिडिया हातूंतल्यान धंदो तसोच चल्ला. कोविडा कारणान सगळ्यांनी म्हाका दिसता शिक्षण सुद्दां आतां मोबायलारच जाता भुरग्यांचे. सो आमी मोबायलार धंदो करता. तो तुमी आमचे बरोबर येवचे आनी तुमी धंदो करचो. एक सेकंड तांचो तुमचो प्रश्न मातसो परतो सांगात म्हाका. हांव तो परतो क्लॅरिफाय करपाक सोदता. तांचे जे सपोर्ट जे आहा ती आतां झगडी जाता हे तुमचे मदीं ती मेटले हांव कितें पळय कशें आसा गोवा मायल्सान जे ड्रायव्हर्स आसात ते गोंयकारूच आसा. कळ्ळें न्ही. हो प्रॉब्लम सगळ्या गोंयान ना. हो प्रॉब्लम कसो आसा थोडी कडेन खंय एक 50-50 मॉडल म्हणून चलता कमिशनाचो मॉडल. थंय कसो चलता की एक कस्टमर आयलो, कस्टमराचें बुकींग घेता आनी जी गाडी थंय सावथांतल्यान येता ताका बुकींग दिता आनी ताका धाडटा. हो मॉडेला खातीर हो प्रॉब्लम जाता कित्याक की तो ड्रायव्हर खंय बुकींग घेता पळय तो बुकींग तो कांयच धंदो करना. तो ताची गाडी थंयच आसता आनी तो ती दुसऱ्या ड्रायव्हराक दिता आनी ती गाडी वता सावथान. म्हणजे ताची गाडी हालनासतना तो जोडटा. अशे जे कोचीत ड्रायव्हर आसा गोंयचे सगळे जे ड्रायव्हर आसा पळय टॅक्सी ड्रायव्हर ते हार्ड वर्किंग आसा. मात थोडे कोचीत जे ड्रायव्हर आसा कोचीत कडेन थोडी कडेन तांकां हो प्रॉब्लम आसा आनी ते हो प्रॉब्लम परतो परतो करता. तुमी पळयला जाल्यार सुद्दां तुमी बारीकसाणेन एक पळया ह्या सर्विसी बद्दल वायट कितले लोक उलयतात. तुमकां 1, 2, 3, 4, 5 बोटां वयर मेळचे ना. तितलेच लोक उलयतात, तितलेच लोक झगडटा आनी तितलेच लोक हातून मिसगायड करता विच इज नॉट टू बी डन. But there every time there are clashes between the Goa miles and तेंच्या वयर कितें coastal belt. I mean, I think last few months there are so many incidents we have seen. There is, every time there is a fight between the Goa miles and so many complaints have been registered in the police stations. डेफिनेटली तुम्ही सर्विसाचो लेवल पळयची न्ही सर्विस लेवल जाल्यार कशें आसा की आमी जी सर्विस प्रोवायड करता ती एफोर्डेबल आसा. एफोर्डेबल जाल्ल्या कारणान हातून कितें जाता सो तुमकां हांवें एक्सप्लेन केलो बिझनस मॉडल 50-50. तो कस्टमरा कडल्यान सपोज 2000 घेतले 1000 ड्रायव्हराक दिता आनी धाडटा 1000 आपल्याक दवरता अशें जावपाक शकता. मात गोवा मायल्साची सर्विसूच 800 रुपया.
जाल्यार कस्टमर ते वतलो डोंट थिंक सो की तुमच्या खातीर मीन टॅक्सी आनी हेंच्या खातीर ती कस्टमर टुरिस्ट एक सफर Inconvenience जाता जाता. सफर जाता आमी ताका तेच समजायतात बाबा टुरिझम हांगा खंय तरी आमचें हें जाता गोंयकाराचें नांव पिड्ड्यार जाता तें समजोवपाक सोदना पूण ते सजमपाक सोदना तुजो गव्हर्मेंट सजमपाक सोदना ना, गव्हर्मेंट पण- कितें करतलो ताका म्हाका सांग कोणे तांकां त्रासान घायले ते पडल्यार गव्हर्मेंटान घायले पळय कशें आसा कित्याक आतां जेन्ना गोवा मायल्स आमची हाडटा तेन्ना तेणी सारकें सांगूंक घाले न्हू गोवा मायल्स हाडली तेन्ना तांणी सगळें क्लियरिटी दिल्ली खंय तांकां. सारकी दिल्ली clarity सगळी खंय. क्लियरिटी दिल्ली तांकां ते समजून घेवना तांकां कशें आसा थोड्यांक एकूच दीस भाडें मारून सुसेगाद बसपाक जाय आमचे ड्रायव्हर एअरपोर्टार 10 बाडी मारतात पूण ते सुसेगाद बसनात तांकां कशें आसा एक भाडें मारले ताजेर 2,500 जोडले की तांगे दिसवाडो जालो इतले जाण आहा ते तशेंच करता ना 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 मे बी थोडे जाण करता ना, आसतले आमी कशें तशें आसा? म्हणना सगळेच करतात सगळे करत ना आनी तुमी पळयत जाल्यार ते कोण वायट उलयता सर्विसी बद्दल कितले जाण उलयता हे तुमी पळोवपाक शकता तातूंत 5 काय 7 जाणां वायट उलयता ताच्या तुम्ही- भायर तुमी जर पळयत जाल्यार तुमकां सांगपाक म्हणल्यार इट इज अ कस्टमर चॉयस कस्टमराक त्रास करपाचो प्रश्न येना आमी कितें गाडी घेवन थंय रावना इट इज कस्टमर चॉयस फाल्यां आतां जर गोंयचे शॉपां आसा गोंयांनी तांच्यांनी म्हणल्यार तुमी एमेझॉनार बूक करनाका आमच्याच कडल्यान घ्या जाल्यार एमेझॉन तुमकां त्रास करता काय तुमकां शॉपवालो त्रास करता दॅट इज नॉट एन इश्यू तू बरें सादें एक्झाम्पल तुम्ही म्हटलं की वॉट वॉज द रिझन देन फाल्यां गोवा मायल्स जेन्ना ट्युरिझमान हाडली ती ट्रान्सपोर्टान कित्याक हाडली तर मागीर ना इट इज नॉट दॅट तुमकां हे समजपा जाय बॅकग्राऊंड समजपा इट जाय इज लायक दॅट I will tell ताका you. मोबिनान देखून एक्सेप्ट केला मरे आय विल टेल ते यू सारकें करूंक लागले सांगता तुमकां सांगता तरी ही जी ऍप एग्रिगेटर गायडलायन्स आसा पळय हे सगळ्यांक समजपाचें खूब गरजेचें आसा की ही जी ऍप एग्रिगेटर गायडलायन्स आसा पळय 2016 इंट्रोड्यूस जाल्ली इंडियन्स ताज्या पयलीं उबर आनी ओला जे आसा पळय म्हणल्यार अदर एग्रिगेटर्स जे आसा पळय दे हॅव बीन ऑपरेटिंग फ्रॉम 2012 इन इंडिया आनी गायडलायन्स जी आयल्या पळय गव्हर्मेंटाची फर्स्ट गायडलायन्स इश्यू जाल्या ती 2016 जाल्या आमचे गोवा मायल्स जेन्ना आयिल्ले ताका गोवा मायल्सून गोवा मायल्स ऑपरेटेड मग ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक कितें दिसलें की बाबा हाका खंय तरी कितें तरी गवर्न करपा जाय रेग्युलेशनान हाडपा जाय त्या खातीर तांच्यांनी एक गायडलायन्स काडली विच इज बेस्ड ऑन प्युअरली 2016 गव्हर्मेंटान जी गायडलायन काडल्या ताजेर ती गायडलायन बेस्ड आसा आनी ताजे आमकां लायसन्स दिला कित्याक हातून लायसन्स आसल्यान रेग्युलेशन जाता फाल्यां आमी कितें फ्लॉन्ट करपाक शकना वी हॅव टू एक्ट एज पर द गायडलायन सो दॅट इज वाय दॅट गायडलायन्स वी आर फॉलोईंग तुम्ही म्हटलं की थोडेच टॅक्सी ड्रायव्हर आसात जे गोवा मायल्साच्या अगेन्स्ट उलयता पूण फाटल्या दिसांनी एक व्हडलें आंदोलन कशें जाल्लें आझाद मैदानाचेर 500,000 अशे टॅक्सी ड्रायव्हर येयल्ले गोवा एक मायल्साच्या दीस न्हू ते, against. कितलेच दीस आनी जाले. कितलेशेच दीस रावले सो तेचेर कितें म्हणणें आसा तुजें तातूंत सिंपल गोष्ट आसा कशें ते आयिल्ले न्ही ते एक मिसगायड करून गोवा मायल्साचो कॉन्सेप्ट हो समजपाची गरज आसा त्या खातीर आमी आज एक जो ड्रायव्हर वेलफेअराचो मनीस हांगा हाडून तुमच्या फुडें बसयला हू विल टेक ड्रायव्हर्स वेलफेअर इन टू कन्सिडरेशन मिसगायड कोणे केले हे जे तुम्ही 4-5 पळयता न्ही कितें 4-5 जाण आले कितले लोक आले बरोबर ना मिसगायड करपाक मिसगायड 4-5 लोक करपाक आसात. 4 लोकच पुरो आता फाल्यां जर कशें आसा फाल्यां जर हांवें मिडिया बद्दल जर कितें म्हणलें मिडिया कितें छापता आनी 4 जाणांक वचून सांगलें लोक ते तकलेन घेतात हा, ते तकलेन घेवन बसता तकलेन घेवन बसतात हा. Okay. आणि हे प्रेस कॉन्फरन्स बेसिकली प्रेस कॉन्फरन्स इज टू क्लॅरिफाय द पॉइंट विच इज गॉन इन द मिडिया की सीओन टीएमसी जॉईन केला हा. आणि बेसिकली सीओ हांव जाल्यार हांवें आय एम द सीओ सो इट इज नॉट द करेक्ट इन्फॉर्मेशन त्याच खातीर प्रेस सो कॉन्फरन्स पराशर पयलो हो तो कितें आहलो तो पयलो तो डायरेक्टर ऑफ ऑपरेशन डायरेक्टर ऑफ ते तेन्नाय तुमी सीईओ आहले हय त्यांनी डिझाईन दिले आता ताणें रिजायन दिले 2 2 महिने मंथ्स बॅक रिझाईन 2 months बॅक 2 महिन्या पयलीं अप्रॉक्सिमेटली 2 महिन्या पयलीं रिझाईन 4 दीस पयले तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले हा एज फार एज पॉलिटिकल यू हॅव टेकन अ प्रेस कॉन्फरन्स बीजेपी बीजेपीचे आनी आय थिंक सो डोंट यू थिंक सो कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट तो काय ना ना कॉन्फ्लिक्ट काय ना पळय हांव पार्टीचो कार्यकर्तो खूप वर्ष जाली आसा राजकारणात जवळ जवळ 15-20 वर्ष जाली हांव राजकारणान आसा पयलीं काँग्रेसीन आशिल्लो आतां बीजेपीन आसा म्हाका अशें दिसना की कोणी पॉलिटिशियनान खंय कामाक किंवा खंयचो डायरेक्टर जावचो न्ही अशें काय ना इट इज नॉट हे no problem. हांव सध्या काय खंयचो आमदारय ना कावन्सिलरय आमदारूच ना जावचो हय जावं येता ना अशें न्ही पूण सध्या हांव गोवा मायल्साचो डायरेक्टर आसा बीजेपीचो कार्यकर्तोय आसा आय हॅव सम पोस्ट इन बीजेपी सो इट इज नॉट अ कॉन्फ्लिक्ट जाल्यार तेच आमी इतलेंच सांगपाक प्रेस कॉन्फरन्स थँक्यू